पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज भुवनेश्वरान उत्कर्ष ओडिशा मेक इन ओडिशा कॉन्क्लेवाचें उक्तावण केलें. उत्कर्ष ओडिशा ही ओडिशा सरकारान आयोजीत केल्ली एक मुखेल जागतीक गुंतवणूक शिखर परिशद, जाचो हेतू राज्याक मुखेल गुंतवणूक आनी उद्देजकांचें मुखेल केंद्र करपाचें आसा. परिशदेन उलयतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उदेंत भारत हे देशाच्या उदरगती कडेन वाटचाल करपी इंजीन आसा, जातूंत ओडिशाचो म्हत्वाचो वांटो आसा अशें सांगलें. संशोधन आनी नवनिर्माणा खातीर एक सक्रीय वातावरण यंत्रणा तयार करपाची सरकाराची वचनबद्दताय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ह्या वेळार उक्तायली. देश के विकास का ग्रोथ इंजन मानता हूं और उड़ीसा की इसमें एक बड़ी भूमिका है। आज इस क्षेत्र में संभावनाओं के इतने द्वार खुल रहे हैं जितने आजादी के बाद पहले कभी नहीं खुले। यही समय है, सही समय है। ओडिशा की इस विकास यात्रा में आपका निवेश आपको सफलता की नई बुलंदियों पर पहुंचाएगा और ये मोदी की गारंटी है। दिल्ली वेंचणूक आतां दारार पावल्या. ह्या फाटभुंयेर आतां सगळेच पक्ष प्रचाराक नेट लायतना दिश्टी पडटा. भाजपाचे वरिश्ठ नेते अमित शाह 3 जाग्यांचेर प्रचार करतले, तशेंच युपीचे मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ सभेक संबोधन करतले. मजगतीं आप तशेंच काँग्रेस पक्षाचे फुडारी वेगवेगळ्या रॅलींनी वांटेकार जावपाचे आसात. आपान दिल्लींत कांयच विकास करूंक ना असो आरोप काँग्रेसचे उमेदवार संदीप दीक्षित हांणी केला. मुझे नहीं लगता एक भी पत्र जो है इन्होंने लिखा या किसी मीटिंग में। मैंने यहाँ के पुराने चेयरमैन साहब से बात की थी। उन्होंने कहा कि साहब, 10 साल में एक बार भी इन्होंने विकास की कोई बात नहीं की, ना इन्होंने कोई रेजोल्यूशन भेजा या ना इन्होंने कोई डिमांड भेजी इस इलाके के विकास की। तो जब विधायक है, जो एनडीएमसी का मेंबर है, जिसके पास इतने अधिकार हैं, मुख्यमंत्री भी हैं, न कभी विकास की बात करते हैं, न कभी नौकरियों की बात करते हैं, तो ये तो हाल होगा ही हमारे कर्मचारियों का। आपाचे फुडारी अरविंद केजरीवाल हांणी सांगलें की दिल्लीच्या लोकांक मरपाक दिवचे नात, विरोधकांनी उदकाचें राजकारण करचें न्हय अशें तांणी म्हळें. कल सीईओ दिल्ली जल बोर्ड ने जो चिट्ठी लिखी थी, उसमें उन्होंने ये कंफर्म किया था कि दिल्ली के अंदर जो पानी आ रहा है, उसमें अमोनिया नाम का जहर मिक्स होके आ रहा है। उन्होंने खुद ही कंफर्म किया था। तो आज 4 बजे भगवंत मान जी को और आतिशी जी को चुनाव आयोग ने मिलने का टाइम दिया है। सैनी साहब, वो राजनीति ना करें, पानी के ऊपर राजनीति मत करो। दिल्ली की जनता को मरने नहीं दूंगा मैं। अरविंद केजरीवाल हरियाणा लोकांचो अपमान करता अशें वक्तव्य भाजपाचे नेते शहजाद पुनावाला हांणी केलां. भाग जाओ। A B C D, accuse, blame, conspiracy और डाइवर्ट, ये अरविंद केजरीवाल की आदत बन चुकी, क्योंकि उनको ध्यान भटकाना है शीश महल घोटाले से, शराब घोटाले से, अपनी नाकामियों से, अपने रिपोर्ट कार्ड से। तो वहां से ध्यान भटकाने के लिए अब हरियाणा के लोगों को अपमानित करना और कहना कि हरियाणा दिल्ली का पानी पॉइजन कर रहा है और दिल्ली जल बोर्ड ने इसके बारे में सारी तथ्यात्मक बातें रख दी है और हरियाणा के मुख्यमंत्री ने भी बताया है कि आकर लैब टेस्ट करवा दीजिए। वो दावत दे रहे हैं अरविंद केजरीवाल और उनकी टीम को। उत्तर प्रदेशातल्या बागपठान आयज भगवान आदिनाथ निर्वाण लड्डू महोत्सवान तात्पुरती बांदिल्ली माची कोसळिल्ल्यान उण्यात उणे 5 लोकांक मरण आयलें, जाल्यार 40 वयर लोक जखमी जाल्यात. धार्मीक सुवाळ्यांत लोक वांटो घेवपा खातीर भक्त माचयेर चडिल्ल्यान उप्राशिल्ल्या बोवाळाक ही घडणूक घडली. हातूंत कितलेशेच भक्त जखमी जाल्ल्याची म्हायती मेळटा. मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ हांणी बचाव कार्य अदीक खर करपाचे तशेंच जखमींचेर योग्य उपचार सुनिश्चित करपाचे निर्देश अधिकाऱ्यांक दिल्यात. आतां मेरेन 5 जाणांक मरण आयिल्ल्याची म्हायती बागपर जिल्लो दंडाधिकारी अस्मिता लाल हांणी दिल्या. यहाँ पे एक वुडन स्ट्रक्चर था जो कोलैप्स हो गया और अराउंड 40 लोग जो हैं वो घायल हुए हैं और उन सभी को 108 की एम्बुलेंस समय वहाँ पर मौके पर पहुंच गई थी. सबको हॉस्पिटल पहुंचा दिया गया है और 20 लोगों का प्रथम उपचार करके उनको घर भेज दिया गया है. बाकी 20 लोगों का उपचार अभी चल रहा है. गोंयांत केंद्रीय शिक्षण मंत्रालयान आयोजीत केल्ली क्यूएस इंडिया समिट 2025 चालू आसा. या परिशदेचे अध्यक्ष साऊथ एशियन विद्यापीठाचे अध्यक्ष प्राध्यापक के के अगरवाल हांणी संवसारभर वाडट्या सर्तीक लागून भारतीय शिक्षण संस्थांनी जागतीक रँकिंग वळेरेन स्थान मेळोवपा खातीर यत्न करपाची गरज आसा अशें मत उक्तायलें. या परिशदेंतल्यान शैक्षणीक संस्थांक फावो ते मार्गदर्शन दिवपाचेर भर दितले अशें तांणी सांगलें. 7-8 साल पहले हमने इंडिया में NIRF करके इंडियन रैंकिंग फ्रेमवर्क शुरू किया था, ताकि हमारे इंस्टीट्यूशंस को, हमारी यूनिवर्सिटीज़ को रैंकिंग की तरफ अग्रसर होने में सहायता मिल सके. कि वो समिट अब 3-4 साल से लगातार भारत में अलग अलग जगह पे हो रहा है. इस साल गोवा में हुआ, बहुत अच्छा रिस्पांस है और इस साल फोकस यूके यूनिवर्सिटी के साथ हुआ, तो यूके के भी बहुत से यूनिवर्सिटीज़ के लोग आए हैं. और एक एफर्ट ये भी है कि क्या वहाँ की जो अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं वो हमारी यूनिवर्सिटीज़ के साथ कोलैबोरेट करके, कोऑपरेट करके उनको और आगे बढ़ाने में मदद कर सकती हैं. इस दिशा में भी काफ़ी बात हुई है. तो मुझे ये विश्वास है कि ये जो डेलिब्रेशन 3 दिन होंगे, इसमें हमारी कुछ और यूनिवर्सिटीज़ आगे बढ़ेंगी और अगली बार जब क्यूएस रैंकिंग होगी उसमें भारत की कई ज़्यादा यूनिवर्सिटियाँ आ पाएंगी. 5 मॅचीच्या T20 cricket सर्तीच्या तिसऱ्या सामन्यात आयज भारताचो इंग्लंडा आड खेळ जातलो. भारतीय पंगड 2-0 गुण मेळोवन ह्या सर्तीन मुखार आसात. पयल्या मॅचीन भारतान 2 विकेटींनी जैत जोडिल्ले, जाल्यार दुसऱ्या खेळान भारतान 2 विकेटीन जैत जोडले. इंग्लंडाचो पंगड ह्या मॅचीन जैत जोडून ह्या सर्तीन मुखार खेळपाक यत्न करतली. आयसीसी पुरस्कारान भारतान दोट्टें यश मेळ्ळां. भारतीय क्रिकेट पंगडाच्या जसप्रीत बुमराक हाका दादल्यांच्या ICC test cricketer of the year म्हूण घोशीत केला. 2024 जसप्रीत बुमरा कस लावपी खेळान उल्लेखनीय कामगिरी केल्या. 2024 ताणें 14.92 ओव्हर रेटान 71 गडी बाद केले. बुमरा भारताचो पयलो कस लावपी खेळांतलो खेळगडो आसा जाका हो पुरस्कार फावो जाला. जाल्यार भारतीय बायल क्रिकेट खेळगडी स्मृती मंदाना हिका आयसीसी बायल one day cricketer of the year म्हूण निवड जाल्या. स्मृती मंदाना हांणी 2024 57.46 रन रेटीचेर 747 धांवड्यो केल्ल्यो. तिच्या ह्या उत्कृश्ट कामगिरी खातीर तिका हो पुरस्कार फावो जाला. आयज सावन उत्तराखंडान 38व्या राष्ट्रीय खेळांक सुरवात जाता. देहरादूनांतल्या राजीव गांधी आंतरराष्ट्रीय स्टेडियमांत आयोजीत एका व्हडा सुवाळ्यांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी राष्ट्रीय खेळांचें उक्तावण करतले. ह्या उक्तावण सुवाळ्याक उत्तराखंडांतली लोकसंस्कृताय आनी आधुनीक तंत्रज्ञानाचो एक आधुनीक खेळ लोकां मुखार दवरतले. केंद्रीय मंत्री, भारतीय ऑलिम्पिक संघटनेचे वांगडी, राष्ट्रीय खेळगडे तशेंच हेर मानेस्त ह्या सुवाळ्याक वांटेकार जातले. प्रधानमंत्र्यांच्या भेटीच्या फाटभुंयेर देहरादूनात कडक सुरक्षा व्यवस्था केल्या. ह्या वर्सा 28 राज्यांतले आनी 8 संघ राज्यांतले सुमार 10,000 खेळगडे राष्ट्रीय खेळा सर्तीन वांटो घेतात. उत्तराखंडांतल्या 8 जिल्ह्यांतल्या 11 शारांनी हे खेळ जाता. तातूंत 35 खेळा प्रकारांतले 47 सर्ती जातल्यो. सुमार 16,000 खेळगडे आनी खेळा अधिकारी ह्या सर्तीन वांटेकार जावपाची शक्यताय आसा. इतल्यान हें खबरापत्र हांगा सोंपता. परत मेळुया सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रान. नमस्कार. नमस्कार, देव तुमकां सगळ्यांक